ट्रॅफिक PI हांकाय विनंती करता तेणी माचयेर येवपाची. येस बोरकर हांकां हे प्रेसिडेंट प्रुडंट मिडिया पत्रकार संघाचे काणकोण शाखेचे हे प्रेसिडेंट आसा. ताच्या नंतर असिस्टंट डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट आमचे हांगा काणकोणचे जे आनी काणकोण ट्रॅफिक सेलाचे PSI सालस्कर हे आमकां हांगा MIC हांगा उपलब्ध जाले. हांव सगळ्यांचें देव बरें करूं करता आनी शाब्दीक स्वागत करता. तुमचे सगळ्यांचें स्वागत करता हांगा. तर खरो कार्यक्रम हो आमी वता थंय कार्यक्रम असो जावचो, वता वताच जावचो अशी एक डिपार्टमेंटाची हें आसता. थंय तुमी रस्त्यार जर 4 लोक मेळ्ळे जाल्यार थंय कार्यक्रम जावचो आनी लोकांक मॅसेज मेळची. कितें मॅसेज मेळची तर रोड सेफ्टी म्हणजे कितें. रस्त्याचेर आमी जी सदांच आमी भायर सरता आमकां खबर आसा. आमी जेन्ना घरांतल्यान ऑफिसान वता, आमी जेन्ना घरांतल्यान स्कुलान वता, आमी जेन्ना घरांतल्यान चलत वता, चलत गेल्यार आमकां व्हडलोसो आडवाटेन जर वता आसत जाल्यार गाडी लागची ना. शेतांतल्यान वता, दोंगरा वयल्यान वता जाल्यार आमकां गाडी लागची ना. पूण जेन्ना आमी रस्त्यान वता तेन्ना प्रत्येक क्षणोक्षणी आमकां प्रत्येक सेकंदाक एक एक गाडी दिसतली. दिसता काय ना. तर ह्यो गाडयो ज्यो आसा ह्यो दिसान दीस हांचें पॉप्युलेशन जशें आमचें पॉप्युलेशन वाडटा तशें त्यो गाडयोय वाडत रावता, तांची क्वॉन्टिटी वाडत रावता रस्त्याचेर. आनी ह्यो गाडयो ज्यो आसा ह्या गाडयांक लागून रस्त्याचेर भरपूर अपघात जाता आनी ह्या अपघातान खूब जाण मृत्यू पावता. आनी ह्यो जे मृत्यू पावप जे आसा ते कमी जावपा खातीर, एक्सिडेंट कमी जावपा खातीर, अपघात कमी जावपा खातीर गोवा स्टेट आमचो जो आसा तो दर वर्सा एक रोड सेफ्टी वीक मनयता. सोडून नॅशनल लेवल, नॅशनल जो जानेवारीन जाता आनी हो आमचो जो आसा तो स्टेट लेवलाचेर जाता. तो सादारण मिड ऑफ द इयर जाता. तो ह्या वर्सा जो आसा आमचो 6 to 12 ऑफ दीस हो वीक जो चालू आसा हो रोड सेफ्टी वीक म्हणून आमी मनयता. आनी ह्या निमतान प्रत्येकाक मॅसेज मेळपाक जाय की आमी जो रस्त्याचेर चलता ते चलतना कशें वचपाक जाय. चलतना सुद्दां आमकां खूब घातक आसा. कोणी गाडी हाडून मारूंक शकता. जेन्ना आमी गाडी चलयता तेन्ना आमी गाडी कशी चलोवपाक जाय. आमी सदांच लक्षांत दवरपाक जाय की रस्त्याचेर गाडी चलयतना दावे वटेन चलोवप आनी स्कुटर चलयतना हेल्मेट घालप, 4 व्हिलर चलयतना सीट बेल्ट घालप. अश्यो मायनर गोश्टी आसा ज्यो आमकां सदांच लक्षांत उरपाक जाय. आमी जाणा की आमकां प्रत्येक जाण म्हणटा की तुमी कित्याक मनयता, कितें उपयोग तेचो. आमी रस्त्याचेर गाडी चलयता आमकां कांय जायना, खूब वर्सां जालीं. जाल्यार हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदतां जेन्ना आमी सुरी आसा सुरयेक जेन्ना आपल कापता सदांच कापत रावले म्हणून ती सुरयेची धार थोड्या दिसांनी कितें जाता वता. तर हे सुरयेक परत धार काडची पडटा आनी ही धार काडून मागीरच परत ते जेन्ना आमी एपल कापता जावं केळें कापता कितेंय जे कट करता ते वेवस्थीत कट जातात. आनी अशाच प्रकारचे जेन्ना आमच्या तकलेन दर 6 म्हयन्यांनी आसत, वर्सान आसत, जेन्ना आमकां कळटा की रोड सेफ्टी बद्दल बरेचशी म्हायती मेळटा की रस्त्याचेर उजवे सायडीनूच कित्याक चलप एक खबर आसा. कित्याक चलप, कित्या खातीर उजव्यान चलप, कित्या खातीर हेल्मेट घालप. हांव सदांच घालता न्ही घालता, पूण कित्याक घालप. सीट बेल्ट कित्याक घालप. सीट बेल्ट हांव सदांच घालता, पूण एकदां अशें जाता हांव घाई गडबडीन सीट बेल्ट घालनासतना वता. पूण अशा प्रकारची जेन्ना आमकां धार काडली वता, जेन्ना म्हायती दिली वता तेन्ना लक्षांत उरता अरे सीट बेल्ट कित्याक घालपाक जाय. असो एक्सिडेंट जालो तेन्ना लक्षांत येता की सीट बेल्ट हो कंपल्सरी घालूंकूच जाय. गाडी ही कितले स्पिडीन चलोवप हेंय लक्षांत येता. आनी ही जी धार काडपाचें काम आसा हेजें क्लीन करपाचें काम आसा, जें कळम आयिल्ली आसता आमच्या मायंडाक तें क्लीन करपाचें काम आसा रोड सेफ्टी बद्दल. तें काम आमचें डिपार्टमेंट डायरेक्टरेट ऑफ ट्रान्सपोर्ट करता. आनी त्या खातीर अशा प्रकारचे आमी कार्यक्रम हांगा ऑर्गनायज करतात. तर हो जो छोटोसो ल्हानसो असो कार्यक्रम आमी हांगा हायर सेकंडरीच्या भुरग्यां खातीर दवरलेलो आसा. आमचे जे भुरगे आसा हे भुरग्यां कडेन रोड सेफ्टी बद्दल खूब अशी म्हायती आसा आनी ही म्हायती भुरग्यांनी लोकां पर्यंत पावोवची. जे हायर सेकंडरीचे भुरगे आसा ते भुरग्यांनी प्रत्येक जाणांनी आपल्या तोंडांतल्यान आपल्या तकलेन जी आयडिया आसा ती आयडिया लोकां पर्यंत प्रेजेंट करची. आनी म्हणून हो ल्हानसो असो एक बारीकसो आमी कार्यक्रम दवरला. काणकोणा पुरतो आसा. काणकोणचे सगळे हायर सेकंडरी आमी चडांत चड कवर करपाचो प्रयत्न केला आनी म्हाका दिसता सगळे भुरगे आमी जितले हायर सेकंडरीक हे धाडलेली
ते सगळे हायर सेकंडरीचे पार्टिसिपेशन हांगा जाता. हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. नेटान एकदां जोरदार ताळयो जावनी, कित्याक सगळे हांगा म्हाका दिसता उपलब्ध आसा आनी सगळे बरे तरेन परफॉर्म करचे. हांव सगळ्यांक पयलींच अभिनंदन म्हणटा की तुमी करतलेच, हातूंत डावट ना. सगळ्यांक देव बरें करूं. आनी हांव त्या फुडें जी कार्यक्रमाक सुरवात करता तेन्ना प्रत्येक स्टुडंट्सान हांगा येवन आपलें नांव सांगपाचें, कित्याक आमी बॅच नंबर बी तशें कांय दिल्लें ना. प्रत्येकान नांव सांगपाचें. आमी कोणाकूच वळखना, त्या प्रमाण जज जे आसा ते तुमकां मार्क दितले. वेवस्थीत परफॉर्म करपाचें आसा. प्रत्येकान आपल्याक एक मराठी, कोंकणी, इंग्लीश जी कितें लँग्वेज आसा त्या लँग्वेजींतल्यान आपलो जो विशय आसा तो क्लियर आमचे मेरेन, म्हणजे सगळ्या मेरेन पावपा खातीर हांगा वेवस्थीत कार्यक्रम घडोवन हाडचो. सगळ्यांक देव बरें करूं. हांव पूण हो आमचें जरी कॉम्पिटिशन असलें जाल्यारूय हें एक ल्हानशा पिरियडा भितर आमकां ठरलेलें आसा. ताका लागून आमी नांव घेता आनी तेणें हांगा परफॉर्म करचें. तुमकां कोणूच आमी वळखना, थंय तें जजमेंट आसता तें एकदम परफेक्ट आसतली. तर हांव नांव घेता बलराम स्कुलाचे रश्मी मुरली म्हाळशी. प्रत्येक गजालीक नेम आनी कायदे असतात, पूण आमी खंय पाळटा? जर पाळले जाल्यार आमी संवसार बदलूंक शकतात. हांव रश्मी म्हाळशी बलराम हायर सेकंडरींतल्यान तुमच्या मुखार म्हजे कांय विचार मांडटा. नेम आनी कायदे हे आमच्या समाजाचे फाटीचे कोणो. आमच्या समाजात सुरक्षिताय आनी न्याय सांबाळपाक ते गरजेचे आसा. रस्त्याची सुरक्षिताय नेम आनी कायदे रचणूक दितात, विश्वास निर्माण करतात आनी व्यक्तीक तांचो हक्क आनी जबाबदारक्यो समजून घेवपाक मदत करतात. रस्त्याची सुरक्षिताय रस्त्यार आशिल्ल्या सगळ्यांची सुरक्षिताय आनी बरेपणाची खात्री करता. रस्त्याच्या सुरक्षेक लागून बेकायदेशीर आनी धोक्याची वाहन चालूक वागणूक उणी जाता. रस्त्याच्या सुरक्षेक जायते नेम आनी कायदे आसात. गती मर्यादाक पाळो दिवप गरजेचे. रस्त्याच्या नेमाक पाळो दिवप म्हत्वाचे अशें सांगलां. येरादारीची चिन्हां आनी संकेतां कडेन लक्ष दिवप. चारचाकी गाडी चलयतना सीट बेल्टाचो वापर करप. सायकल वा मोटरसायकल चलयतना हेल्मेटाचो वापर करप गरजेचे. रस्त्याच्या अपघातान गंभीर जखमी आनी मरण लेगीत येवंक शकता. तशेंच व्यक्तीक देशांत लेगीत व्हड प्रमाणात लुकसाणी जावंक येतात. रस्त्या वयल्या येरादारी धोक्याचो उणो कमी कर नेम आस्पावीत आसात. तातूंत आस्पावतात: पयलो, गती मर्यादा पाळप. गती मर्यादा कारणा खातीर थारायल्या आनी ती खरेपणान पाळची. चड वेगान गाडी चलोवपाक लागून अपघाताचो धोको खंयच्यानी वाडटा आनी खंयच्यानी जखमी जावपाची तीव्रताय वाडटा. दुसरो, सीट बेल्ट घालप. वाहन चालक आनी प्रवाशाक गंभीर टक्करांतल्यान जखमी जावपा पासून राखण दिवपा खातीर सीट बेल्ट तयार केल्ले आसा. सीट बेल्ट घातल्यार आमकां अपघातान गंभीर जखमी जावपाचो धोको खूब उणो जाता. तिसरो, सोरो वा ड्रग्साच्या प्रभावान गाडी चलोवप ना. सोरो वा ड्रग्साचो त्रास जावन सुद्दां गाडी चलोवप जाल्यार अपघाताचो धोको खूब वाडटा. तशेंच आपत्कालीन स्थितींत वाहन चालकाचे प्रतिक्रिया दिवपाची तांक इबाडूंक शकता. चवथो, विक्षेप टाळप. मोबायल फोनार उलोवप, खावप, रेडिओ स्टेशन बदलप अशे विक्षेप वाहन चालकाचें लक्ष रस्त्या वयल्यान पयस व्हरूंक शकतात, जाका लागून अपघाताचो धोको निर्माण जाता. ह्याच कारणाक लागून 2022 वर्सा 3 लाखा वयर लोकांक मरण आयलें. रस्त्याच्या सुरक्षेचे फायदे. रस्त्याच्या सुरक्षेचे एक मुखेल फायदो म्हणल्यार ताका लागून अपघात आनी हेर संबंधीचो धोको खूब उणो जाता. रस्त्याक गाडी चलोवपाक सुरक्षीत आसा हाची खात्री करपाक मदत करता, जाका लागून रस्त्यार जावपी मरण आनी जखमींचो आंकडो खूब उणो जाता. त्या भायर रस्त्याची सुरक्षिताय येरादारीची गर्दी उणें करपा खातीर मदत करता, जाका लागून हवेचो दर्जो सुदारपाक आनी प्रदूशण उणें जावपाक मदत करता. रस्त्याचे कायदेशीर रितीन परवानगी मेळोवपा खातीर वाहनांची नोंदणी करची पडटली. चारचाकी गाडी चलयतना सीट बेल्ट घालचो पडटलो आनी येरादारी संकेतां कडेन आनी चिन्हां कडेन लक्ष दिवचें पडटलें. 2 चाकी गाडयेच्या बाबतींत गाडी चलोवपी आनी फाटल्यान बसपी दोगांय खातीर हेल्मेट घालप सक्तीचें आसा. तशेंच चलून भोंवपी लोकांनी रस्त्याच्या नेमाक पाळो दिवचो पडटलो आनी
तांणी वेगान वचपी वाहना कडेन लक्ष दिवचें पडटलें. रस्त्याची सुरक्षिताय हो सुरक्षीत आनी जबाबदार हालचालीचो एक म्हत्वाचो घटक. रस्त्यार जावपी अपघाताचो आनी जखमीचो आंकडो कमी जावपाक मदत करता. प्रवास करतना रस्त्याची सुरक्षिताय हो एक म्हत्वाचो घटक विचारांत घेवपाक सारको. रस्तो सगळ्यां खातीर सुरक्षीत आसा, खास करून जाणट्यां खातीर आनी ल्हान भुरग्यां खातीर आसा हाची खात्री करपाक मदत जाता. सगळे रस्ते वापरप्यांची सुरक्षिताय आनी सुरक्षिताय सुनिश्चित करपा खातीर रस्त्याची सुरक्षिताय गरजेचें आसा. वाहन चलयतना मेसेज धाडप ना. जर वाहन चलयतना आमकां न्हीद आयली जाल्यार गाडी कुशीक दवरून न्हीद काडून मागीर गाडी चलोवप हो एक उपाय तुमचो जीव वाचोवपाक शकता. काळखांत गाडयेच्या लायटीच्या उजवाडान जावपी त्रासाक लागून गाडयेची लायटी हाताळपाक तुमकां कळपाक जाय. रस्ते सुरक्षीत आसा हाची खात्री करपाक सरकाराक थळावे अधिकारी आनी वाहन चालकाची मुखेल भुमिका आसा. निमणें हांव अशें मानून वता की म्हजी ही कांय नेम आनी कायदे तुमच्या विचारांत भर घालतले. देव बरें करूं. येता नितल नागेश गांवकर, बलराम स्कूल. Ladies and gentlemen, my name is Nital Gaukar from Balram High Secondary School. Today, I stand before you to address the matters of utmost importance, road safety. The roads we travel on are not just lanes of concrete. They are the lifelines that connects us to our destinations and dreams. They can not be perilous if we do not prioritize safety. In a world where mobility is essential, our safety on the road should be paramount. I urge you to lend me your ears and your attention for the next 5 minutes as we delve into the crucial issue of road safety. Let's start with some eye-opening statistics. In every year, millions of lives are lost and countless more are injured due to accidents. First, awareness and education. The first step towards the safer road is awareness and education. We must educate ourselves and our communities about the importance of road education. Second, responsible driving. As a driver, we have a significant role to play. Always obey speed limits. Wear seat belts and avoid distraction while driving, such as texting, talking on the phone. Remember, a moment of distraction can have a lifelong consequence. Third, safety equipment. Ensure that your vehicle is in a good condition. Fourth, DUI prevention. Never drink and drive. Alcohol and drugs impair judgment and reaction time, making accident more likely. Use designated driver or public transportation when you have consumed substance that impair your abilities. Fifth, pedestrian safety. Pedestrians must also be cautious. Use crosswalks. Wait for traffic signals. Six, cycling safety. Cyclists should wear helmets. Obey traffic rules and appropriate hand signals obey appropriate hand signals to communicate with drivers. Visibility is key, especially during low light conditions. In conclusion, road safety is collective responsibility. It's not just about following rules. It's about preserving lives, preventing injuries, and safeguarding our futures. Each one of us has a
has a St. Teresa College in Clayburgh was. He just zoomed in, he was so fast. And what's that girl doing? She just ran across the road without looking. Oh my god. So you all see, people are not aware of the road safety norms. It is rightly said, alert today, alive tomorrow. A pleasant morning to the jury, distinguished guests, co-participants and everyone gathered here. How does it feel when you want to change something and you don't know how? This is a thought which came in my mind and in most people out there. And some people willingly dedicate their life, as in a traffic police, trying his level best in keeping the traffic under control. And some people willingly work in different organizations, planning and putting their mind to the test in order to prevent or minimize the fatality rate of accidents. I think driving or riding is a selfish activity because we think that roads are built for us and other people on the road are coming in our way or they are slowing us down. But it's not about whose road it is or where we are going, it's about how we drive. Driving a car is probably the most dangerous activity which most of us do in our day-to-day life. I say this because across the world, around 1.3 million people are killed in a road traffic accident. And according to the Health Organization, every 24 seconds a person is killed. And I feel sad to tell you all that most of them are children. It's not enough to teach our children A, B, C, D and send them to kindergarten, but you also need to teach them how to cross a road, to look both sides before crossing a road, not to run on the streets. And it's not only for the children, it's for everyone, adults included. No speeding unnecessarily, to always wear a helmet, not to drink and drive, to not to get distracted. These are few things which one can do in order to contribute in keeping our road safer than before. I feel proud when I enter the stretch that leads to Kangon. It has those beautiful sayings on the signboards. For example, it's better to reach late than never. Safety cheers, injuries cheers. Speed thrills but kills. Alert today, alive tomorrow. Some beautiful sayings I would say. But how many of us follow those signboards? I'm sure we all follow and abide with those beautiful sayings. So let us now pledge to drive and ride safely and to ensure road safety to everyone and to protect our precious life. To end this, I would say, it's better to reach late than to be called late. I'm Clayburgh Was, thank you. Veda Kumar Pant from St. Teresa High School. स्तरीय अपघाताक तिगांक मरण 4 जाण जखमी बाणस्तारी अपघाताक तिगांक मरण 5 गाडयांचो अपघात 3 जाण जखमी करमल घाटात मोटार पडली देगण्यात मुंबईच्या विद्यार्थ्याक मरण 4 जाण जखमी परवारी अपघाताक तिगांक मरण 2 गंभीर जखमी रक्षाबंधना खातीर भयणीक घरा हाडटना हो अपघात ह्यो अपघाताच्यो खबरापत्रांनी येवपाच्यो केन्ना बंद जातल्यो आमी विचार केला काय हाचेर हांगा हाजीर आशिल्ल्या भौमानिस्त RTO ऑफिसर पुलीस ऑफिसर शिक्षक भुरग्यांक आनी सगळ्या लोकांक हांव बरो दीस आवंडयता हालींच्या वर्सांनी गोंयांत रस्तो अपघाताच्यो खबरो खूब वाडल्यात नागरिकाच्या बेजबाबदारपणाक लागून अपघात घडटात थोड्यांक हेल्मेट घालपाक जड लागता ते हेल्मेट तकलेर घालचे बदलेक हाताक घालून गाडी चलयतात पुलीस दिसत जाल्यार ते हेल्मेट तकलेर घालतात स्पीड मिटराचो कांटो कितलोय वयर पावलो तरी तांकां सदांच उणो दिसता वाहन चलयतना ते मात्तूय विचार करिनात फुडें कितें जातलें हें समजून घेनात पुलीस आपलें काम करीत आसतात पूण लोकच निश्काळजीपणान वागतात हेल्मेट घालिनासतना गाडी चलोवप पुलीस दिसल्यार वेगान गाडी व्हरप नाजाल्यार पुलिसाक पळोवन फाटल्यानच रावप हेल्पफुल नेचर ऑफ गोंयकार आमी पळयतात आनी तोय बीन असल्या गजाली खातीर की हेल्मेट घालिना जाल्यार दुसऱ्याक लायट मारून सांगप असली प्रकरणां घडीत असतात पुलीस करतले तरी दुसरी कारणां म्हणल्यार आमची आयज कालची युवा पिळगी मोबायलार उलोवन गाडी चलयतात एक हात गाडीत आनी दुसरो हात कानार सीट बेल्ट लावपाक थोड्याक जिवार येता
पिवून गाडी चलोवप, सोरो पिवून गाडी चलोवप, सोरो पिवून गाडी चलोवप ह्यो केशी खूब वाडल्यात. आनी एक गजाल म्हणल्यार गाडीचे हारशे काळे करून भोंवप, एका मोटरसायकलीचेर दोगां परस चड जाणांनी प्रवास करप हें आमकां पळोवंक मेळटा. तर हे सगळे अपघात नागरिकाच्या बेजबाबदारपणाक लागूनच घडटात. रस्तो सांबाळप ही प्रशासनाचीच जबाबदारी न्हय, तर आमची दर एकल्याची जबाबदारी. स्कूटर वा गाडी वा हेर वाहन चलयतना शिस्त आसची आनी अपघात जावचे न्हय म्हूण सरकारान येरादारीचे नेम घातल्यात. तातूंतलो पयलो नेम वेग नियंत्रण. रस्त्याचेर वाहन चलयतना वाहनाची वेग मर्यादा निश्चित केल्ली आसता. निश्चित केल्ले वेग मर्यादा भितरच वाहन चलोवचें. दुसरो नेम एक मार्ग. येवपाक आनी वचपाक दोन वेगवेगळे मार्ग आसात. एक मार्ग गाडयेक येवपाक आनी दुसरो मार्ग गाडयेक वचपाक. तिसरो मार्ग सुरक्षीत ओवरटेक. आपल्या वाहनाची गती मतीक दवरून दुसऱ्या वाहनाक ओवरटेक करूंक जाय. चवथो मार्ग चवथो नेम हॉर्नाचो वापर. गरज नासतना हॉर्न परत परत मारप ना. पुलीस ट्रॅफिक सिग्नलाचे पालन करचे. वाहन चलयतना दाव्यान वा उजव्यान वाहन घेतना सायलाइट मारची, तशेंच हाताचो वापर करचो. चॉक, युटर्न आनी गर्दीच्या जाग्यार वाहन ल्हव चलोवची. ट्रॅफिक सिग्नल हे पाळचे खातीर आसतात, मोडच्या खातीर न्हय. रस्तो हो वाहतुके खातीर आसता. दुसऱ्या वाहनाच्या वेगा कडेन सर्त करपाक न्हय. स्वताची जबाबदारी पाळात, सुरक्षीत रावात, अपघात टाळात. जय हिंद, जय गोय. एक पावल सुरक्षे वाटेन. थँक्यू. हांव मल्लिकार्जुन स्कुलाचेर कीर्ती नाईक हाका विनंती करता की तेणें आपले Safety rules are your best tools. Good morning to each and everyone present here. Myself, Miss Kirti Naik from Class Level Science of Shri Mallikarjun Higher Secondary of Science, Arts and Commerce. Here before you to address a very critical issue that is relevant to our day-to-day lives. But before starting with it, let me ask you all a question. Do you all know how many people die in India every year due to road accidents? It's about 1.5 million every year according to a research. Every day we read about the dangerous and gruesome issue on newspaper which are due to the road accidents. The number of people that have been died due to not abiding traffic law is vast. So, one must do each and everything he or she can do in order to prevent himself or herself from all such situations. The road safety and road usage are the two features that define the character of that particular place. The better the governance and administration, the better the roads it will have. But why is it so? The better the governance and administration, there will be a higher quality of it. We contribute a lot in road making, but the money which we have really spent on the road making is reflected by the quality of road. And that is totally attached to the road safety. 3 E's play a very important role in road safety. The first E stands for road engineering. Now what is this road engineering? Say suppose you are going on a straight road and then there is a cut. Again there is a straight road, again there is a cut. Whereas there is another road, when there is a straight road and then there is a good engineering curve given to it, the probability of getting into an accident is reduced. I would like to take one more example. Say there is a double carriage road, there is a central verge. On that road the probability of accident is less. Whereas there is a single road, no central verge, the vehicle coming from the other side and the beams of light emitted by that vehicle on you and yours on the others will have a blinding effect on your eyes. And this can be a major cause for the accidents. The second E stands for road education. Now what is this road education? If you want to cross a road, okay, and there is no zebra crossing, how will you cross the road from? So here the education implies. The traffic signals, the red light, the yellow light, the green light,
There also education is applied, and our government has taken lots of initiatives in this. It has created many awareness programs through 3V newspaper, poster making, and one of that is what we are celebrating today, the road safety week. The third for enforcement. Rash driving, over-speeding, not wearing helmets on two-wheeler, and not wearing seat belts on four-wheeler are some of the common examples of the misbehaviors on roads. So, many nations have restrictions on all such behaviors. But they might not be well enforced. So, unless and until an individual doesn't know that failing to follow this law, he will be fined, he will not follow those laws. So my conclusion is that people must teach their children at very young age about the road safety laws, so that this idea gets instilled in them. Our safety is in our hands, so let's take a promise to contribute for our country, for our country's safety. And I hope that there will be less road accidents, and this 1.5 million people who have died, that will get reduced. So last but not the least, your fast drive can be your last drive. Thank you so much RTO department for giving me this opportunity to share my views. Thank you. Nathan Fernandez from Mallikarjun Higher Secondary. Hello, myself Nathan Fernandez from Sri Malika Higher Secondary of Science, Arts and Commerce. Today, I'm here to talk about road safety. Road safety is a very important topic to talk about because each year 1.5 million, or you can say 15 lakh of people are dying only in India. That is the highest fatality rate compared to the whole world. The main reason for this is lack of awareness. Awareness is very important, and we should work individually or with the help of any organization to promote more and more of awareness. Today, everyone is busy in their own lives, and no one is looking on this topic about the road safety. Everyone is neglecting this, and only a fraction of people are aware of the importance of road safety. For example, let's say a working father is returning from his factory and he is riding a scooter. He thinks about his daughter. His daughter's school fees are yet to be paid. So he thinks about herself, and also he wants to buy a helmet. But what will the father do? Obviously, he will think about her daughter and he will sacrifice himself. And of course, this is very common in India. Most of the parents are doing the same. They are never thinking about themselves, but about their children. And why am I telling this so? This is because most of the people who are owning and riding the vehicles are between the age of 35 to 45. That means most of them are having children aged below 18. Means all the parents are riding the vehicles. So the main focus should be given to the parents rather than other people. So from this story, I come to my second point, that is the usage of helmets. Helmets are very important today because most of the people who are dying by accidents are due to the head injuries, which should be reduced as quick as possible. And here are some points before buying a helmet. The helmet should be strong, it shouldn't be weak, it should be given by a certified brand. Next thing is, it should have a clear visibility. Third thing I would say that it needs a clear air passage for breathing. And of course, this is very important. The next thing I would like to say is on our young generations, the youths. Today, most of the people are running after publicity, which is having a negative impact on the youth, because most of the people, especially the youth, are engaged in illegal activities, that is riding bikes or cars at high speeds, overtaking at covered roads, doing stunts, engaging in drag races or illegal races. This has caused a lot of youths to death, and this is a big problem for our nation because the youth are the moving force of a country,
and we must protect it and work for it. We should always work with the organizations to promote more and more about the road safety. We should work with organizations such as our RTO or NGOs, or even with our government has initiated new organization which will help in reducing the fatality rate due to road accidents. We should work with them. We should organize such competitions even at higher rate. We should engage in more activities. We should engage in more and more competitions and activities, etc., which will promote road safety. At last, I would like to say thank you to the RTO organization and the government of Goa for taking this initiative and organizing this program. And I would lastly like to say that drive safe and stay safe. Jai Hind, Jai Bharat. Next participant from Government Higher Secondary, Valerie Fernandez. We all are aware of the following traffic laws which are essential for a person's safety and ability to reach their destination. According to today's statistics, the rate of road-related accidents is increasing day by day. Why is this so? Why is this happening? A very good morning to each one of you present here. My name is Valerie Serena Fernandez and I am from Government Higher Secondary School, Kanakona. Driving safely and sensibly on the road is referred to as road safety. Road safety is for our own good. Road safety is crucial since it helps us to stop road accidents. People cross roads carelessly, disregarding the traffic signals. Road safety assures us that we are educated and we should try to follow all the road safety rules and be safe. According to the statistics, the accidents of road safety are increasing day by day, and it is a fundamental problem, particularly in our nation. Therefore, parents must teach their children to hold their hands while crossing the roads. Also, they should tell them how to cross the roads. What can be the causes can happen while they are crossing the roads? What are the benefits that they should be knowing of the road safety? Zebra crossing should be used while crossing the roads and keep in mind the traffic signals. Also, parents must tell their children not to run on roads and be safe when they are. Also, never use your phone while you're driving or riding a car or a bike. It distracts the person who's driving and the focus which he has to be on the road is distracted and can cause other person and can cause a car crash and injuries. And the focus which he should be having is distracted. Also, wear your helmet while driving, while riding. Also, never keep your children unattended on roads. Two-wheelers are designed for two people. When another person gets on it, the control which the first person has can get disbalanced and can fall and can cause accidents. These rules and regulations are made for our own safety. We should remember that. We should keep in mind when we teach our kids, we should also remember and try to be leading them and be an example. Also, as I've said in the beginning, give blood the right way, not on the highway. Also, saying this, we should pledge ourselves to follow each rules and regulations. Similarly, a week is dedicated to road safety. Many departments make slogans, flyers, everything, and make them aware of the road safety things. Every year, it's important. They make people aware. So let us pledge to follow the road safety rules and make people aware of everything that we can. Thank you. पुढलं पार्टिसिपंट असं जोसेफ रोशन द रिबेलो फ्रॉम गव्हर्नमेंट हायर सेकंडरी. All of you gathered here.
So road safety, yeah. So you can see the first picture, right? Everyone, you can see, right? So this is an electric bike. As all you can see, it's an electric bike which is caught on fire due to some malfunction of the machinery or the battery overheating. So nowadays people use mostly the electric bikes, which is also eco-friendly. But people forget that it also causes some disadvantages, like keeping out in the sun, direct rays of sun rays, and it causes overheating. So people should avoid it. Also, parents buy electric vehicles for their children, so they can go somewhere near for tuitions. Also, but you don't know what your children do after going for tuitions. They go somewhere on the highways, which is not allowed because some electrics are so hybrid, it causes like overspeeding as much as the petroleum. So I think parents should be concerned about their children, that they should avoid of hybrid, or there is other section for the children where you can get license for this, but they don't take license, they just neglect the laws. So I would like the parents should take some initiative about it. And also here there is a sign. Everyone can see. So can you tell me, is it a right sign or a wrong? Right, wrong. Right sign. Right sign? Right. Wrong sign, wrong. Why is it wrong? Why is it wrong? Because a bit wrong than that. What is the grammatical concept? Anyone? Wrong. It's a wrong one. Because no helmet allowed. Is it true? It should be no helmet, not allowed. Yeah. So we should focus on this. As we focus on studies also, we should also, in schools, I'm not complaining that the children are not learning about some traffic rules. They should also concentrate and focus in this too, because it's a necessary thing day to day life. So yeah. The other one is, you can see an accident has occurred. In this accident, you can see the rider is wearing a helmet. Mind you, detail is there, but you can see, right? So, he's wearing the helmet, but the other person who sits in the behind is not even bothered about the helmet. Why so? Some people say it's uncomfortable to wear helmets, but isn't it necessary? It costs your life. By mistake, you can say, if you go in rash driving, you fell off. Your head could be banged anywhere. You don't know what will happen. So this is a must, as we all should know, and we should take initiative to that. And also we should also bother and we should tell them that we should wear the pillows, should wear some helmet and drive. Traffic signals. 3 lights are here. The red one is to stop, and the orange or the yellow one is to wait, and the green one is to pass. So these are the traffic rules I just explained. Hope you all understood. Consuming liquor or alcohol while rash driving and stuff. See, this is the cause what happens if you drive after drinking alcohol or liquor. You're not in a state to drive the bike or the vehicle. So the people who is like coming from jobs or offices at late night, they consume alcohol, which is not necessary, because this can be a huge tragedy. You can lose your life. Minor driving, under 18. You can see lot of people, lot of students driving vehicles, going highways, long ranges, bunking schools and going out. Yeah. So this is concerned all the things which is here, like driving 4-wheelers, 2-wheelers. You should be above 18, and for the 4-wheelers you should be above 21. And the students, when you like coming from my college, I saw so many kiosks. Some students are driving back home with these bikes. They are not allowed. It's illegal, and they should be concerned about it. Not only them, also the parents. Parents should know what their children is doing, what they are going off. Like, you just bother less about it. Like normal example दिता. Other समज तुगे नेबर हा, तेगे चेडो रोकडो गाडी शिकलो 2-wheeler. So आपल्याक जाता आपल्यालो चेडो शिकूंक जाय. But is it the right age to learn the bike if you're not 18 plus? Is it? No, right? So it's not a competition
that the government has put forth some ages because they know, they studied on it. That's why this is the minor 18 is like an illegal stuff, and you should follow that. You shouldn't drive. हांव विनंती करता SS संगले हायर सेकंडरीचे नितिशा नरेश रेडकर आता कितें लायफ देवान दिल्ली एक बहुमूल्य पूण तेच लायफ रोड एक्सिडेंटाक कांय खिणा भितरच ना जाता. TV, न्यूजपेपर, मोबायल हांचेर आमकां एक तरी बातमी रोड एक्सिडेंटाची पळोवपाक मेळटली. WHO म्हणटा दर वर्साक 1 मिलियनाच्या चड लोक रोड एक्सिडेंटाक मरतात. आमकां दैनंदीन जिवनाक रोड हो जायच. आमकां कितें हाडटले जाल्यार खंय वतले जाल्यार रोड हो जायच. पूण आमी रोड सेफ्टी बद्दल कितलो असो विचार करतात आनी कितले जाण सगळे नियम पाळटात. सगळ्यांत पयलीं म्हणल्यार स्पीड. आज रोड म्हणल्यार रेस ट्रॅक्स जावन पडलात. हांव पयलीं पावतलो की तूं पयलीं पावतलो हाची सदांच रेस चालू आसता. आयच्या तरुण पिढीक कूल दिसपा खातीर गाडी सामकी फास्ट चलोवप ही एक फॅशनच जाला. मागीर एक बातमी येता, आयज रोड एक्सिडेंटाक एक भुरग्याचो जीव गेलो. आयकपाक सुद्दां कितलें वायट दिसता. 18 वर्सां सकयल्या भुरग्यांनी गाडी चलोवप ना असो नियमच आसा. पूण आज 12-13 वर्साचे भुरगे गाडी घेवन जाय थंय मेळत तशे भोंवतात. मागीर एक्सिडेंट जाल्यार एक तर रस्त्याक ना जाल्यार लोकांक जबाबदार धरतात. पूण हेतून सगळी चूक त्या रस्त्याची किंवा लोकांची आसता? मातसो विचार करात. या 12-13 वर्साच्या भुरग्या कडेन गाडी आयली खंयच्यान? ते स्वताच घेवन आयले का आवय बापायन दिली? ह्या सगळ्याक खंय तरी आवय बापूय घरांतले मनीसय जबाबदार असतात. आयच्या भुरग्यांक रोड सेफ्टी बद्दल शिकोवप खूब गरजेचें आसा आनी तें शिक्षण तांकां शाळेंतल्यान तशेंच घरांतल्यानय दिवपाक जाय. आमकां सारकें खबर आसता पोलीस खंय आसतले आनी खंय ना ते. पोलीस आसा थंय पावपाक एक 5 मिनटां आसा म्हणल्यार आमी सीट बेल्ट आनी हेल्मेट घालतात. मागीर रोखडेच मुखार वचून ते काडूनय दवरतात. हेतून चूक कोणाची? आमची. हें सगळें कोणाक लागून आसा? आमकां लागून आसा. आमकां खबर आसा आमकां तालाव पडटलो. पयशे भरपाक पडटात म्हण आमी अशें करतात. पूण आमकां आमच्या जिवाचें कांयच पडून गेल्लें ना. आमी इतके गेल्लेच जाल्यात. हें पळयल्यार अशें दिसता की आमी हेल्मेट आनी सीट बेल्ट घालून त्या पोलिसांचेरच उपकार करतात. आज कितलेशेच लोक गाडी चलयतना मोबायल वापरतात. आयच्या डिजिटल युगान एक्सिडेंट जावपा फाटीं हें एक व्हडलें कारणच जालां. तुमचे कॉल्स, मोबायल फोन सगळे थंयच आसतले, ते खंयच वचपानात. सामकेंच गरजेचें आसल्यार सायडीन रावन उरल्यात. आज लोक सोरो पिवन गाडी चलयतात. मागीर तांकां ना धड रस्तो दिसता ना धड मनीस. पडलो हो सिग्नल. ह्या सिग्नलाक आनी कोण रावतलो? आमकां इतलो टायम आसता तरी खंय? मागीर आमी तशीच गाडी घेवन मुखार वतात. पूण हें सारकें न्ही. आमी सगळे नियम पाळपाकच जाय. ह्या सगळ्या नियमां बरोबरच आमी आमच्यो गाडयो नीट सांबाळपाक जाय. केन्ना कोणाचो ब्रेक फेल जाता तर कोणाचे टायर फुट्टात. आमी हेची जतनाय घेवपाक जाय. सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणल्यार गाडी चलयतना आमी सामके अलर्ट आसपाक जाय. आजूबाजूक आमचें सारकें लक्ष आसपाक जाय. आज अपघात खूब जातात. दिसान दीस ते वाडतच आसात. पूण हें तेन्नाच थांबतलें जेन्ना आमी सुदारतले आनी सगळे नियम पाळटले. एक्सिडेंट्स हर्ट बट सेफ्टी डजंट अशें आमी म्हणटात. पूण आमी सुरक्षीत रावपा खातीर जें कितें करपाक जाय तें खरेंच करतात काय कितें हाचेर एकदां विचार करपाक जाय. ह्या अपघाताक बळी वचनाकात. घरांतली तुमची मनशां तुमची वाट पळयतात. थँक्यू. विनंती करता SS संगले हायर सेकंडरीचे शिवानी रामदास सुधीर आता कितें स्टेजीर. चिट्ठी ना कोई संदेश, चिट्ठी ना कोई संदेश, जाने वो कौन सा देश, जहाँ तुम चले गए, जहाँ तुम चले गए. जगजीत सिंगचं ही गझल तर तुम्ही नक्कीच ऐकली असणार. जगजीत सिंगचा मुलगा 20 वर्षाचाच असताना रस्ता अपघातात त्याचे निधन झाले. दररोज आपण पेपरमध्ये वाचतो की रस्ता अपघातात मोठ्या संख्येने लोक मरण पावले. हे दररोजचं का घडतं? ह्याचं कारण तरी काय? गेल्या काही वर्षात रस्ता सुरक्षा हा एक गंभीर मुद्दा बनलेला आहे.
वाहतुकीचे नियम न पाळल्यामुळे होणारे हे अपघात एकदम चिंताजनक बनलेले आहे. दरवर्षी जगभरातील सरकार निदान कोट्यावधी पैसे या अपघातग्रस्तांच्या कल्याणासाठी, त्यांच्या खर्चासाठी वापरतो. जर ते भाग्यवान असले तर ते वाचले. रोड सेफ्टी म्हणजेच रस्ता सुरक्षा ही इतक्या महत्त्वाची का आहे हे आम्हाला सर्व लोकांना परत परत पटवून देण्याची गरज तरी का भासते? रस्ता सुरक्षा राखण्यासाठी अनेक सोपे मार्ग आहेत. उदाहरणार्थ, जर एक माणूस रस्ता ओलांडू इच्छितो तर सर्वप्रथम त्याने चारी दिशा तपासल्या पाहिजे आणि जरच कोणत्याही दिशेतून गाडी येत नसेल तर सुरक्षितपणे त्याने रोड क्रॉस केला पाहिजे. काही लोक तर फोनवर बोलत असतानाच गाड्या चालवतात. ड्रायव्हरच्या निष्काळजीपणाने अनेकदा गंभीर अपघात होतात. म्हणूनच आपण केव्हाही गाडी चालवताना, रस्त्यावर चालताना फोनवर बोलू नये, सेल्फीज, फोटोज काढू नये. इतकंच नाही तर आजचे हे युवक धड दुधाचे दात कळून अक्कलदारी आलेली नसते आणि दीड शहाणे बनून रस्त्यावर फार वेगाने गाड्या चालवतात. म्हणजे स्वतःचा जीव तर धोक्यात घालतातच, त्याबरोबर इतरांचाही. मुलांनी, पालकांनी आपल्या मुलांना समजले पाहिजे. त्यांना गाडी देऊ नये. आपल्या मुलांना रस्त्यावर एकटे सोडू नये. कधी कधी तर लोक चिन्हाचे, वाहतुकीचे नियम सुद्धा पाळत नाहीत. गाड्या जात असतानाच आपली गाडी मध्ये घुसवण्याचा प्रयत्न करतात. अरे, परिस्थिती कशीही असली तरी हे रूल्स आपल्यासाठी फॉलो करण्यासाठी असतात. आपण समजून घेतले पाहिजे की हे रूल्स फक्त ट्रॅफिक कंट्रोल करण्यासाठी नसतात, तर रस्त्यावरील त्या प्रत्येक माणसाच्या सुरक्षितेसाठी असतात. पण आपण कोण होतो समजणारा? RTO, पोलीस ह्यांच्याकडे आपण बोट दाखवतो, त्यांची चूक दर्शवितो. पण त्याच वेळी आपण हे विसरून जातो की ती 4 बोटं आपल्याला बघत असतात. गाडी वेगाने चालवतो कोण? आपण. आणि चूक कोणाची? दुसऱ्यांची. बरोबर की नाही? सरकार दरवर्षी नवीन नियम तयार करीत असतो, पण त्यांचा फायदा तरी काय? आपण कोण होतो ते पाळणारं, हो की नाही? रस्ता अपघात जर कमी करायचे असतील तर आपण समजून घेतले पाहिजे की प्रत्येक वाहतूक चालकाने आपल्या स्वतःसाठीच काही नियम बनवावे लागतील. हेल्मेट घाला कित्येकदा तरी सांगितले, पण ऐकणार तरी कोण? स्वतःच्या जीवनाची रक्षण करण्यासाठी आपल्याला इतरांनी समजण्याची पाळी तरी आपल्यावर काय येते? दुचाकीवर फक्त 2 जण बसता येतं हे माहीत आहे आपल्याला, तरी सुद्धा 3 4 लोक आपण प्रवास करतो. झेब्रा क्रॉसिंग असताना सुद्धा अधूनमधून रोड क्रॉस करतो. एक लक्षात ठेवा, जर सुधारणा करायच्या असतील तर स्वतःपासूनच सुरुवात होतात. द चेंज बिगिन्स विथ यू बट डझंट स्टार्ट अंटिल यू डू. थँक्यू. कित्याक प्रत्येक जाणाचो वेगवेगळे जर हांवें सांगलेले जाल्यार हेजे बरें जालें ताजें बरें जालें अशें ना. सगळ्याचे खरेंच उत्तम हांगा प्रेजेंटेशन जालें आणि सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा की प्रत्येकान आपल्या परीन रोड सेफ्टी विशयी जी आपल्या मदीं भावना आशिल्ली ती प्रत्येकाक पावोवपाचो जो तेंचो विशय आशिल्लो, तो विचार आशिल्लो, तो प्रत्येकाच्या मनान हांगा गेल्लो आसा. ती भाशा खंयची वापरलेली आसूं, मराठी आसूं, कोंकणी आसूं किंवा हिंदी आसूं किंवा इंग्लीश आसूं, जी भाशा आसा ह्या भाशेंतल्यान जो तेंचे तकलेन जे कितें रोड सेफ्टी खातीर ते विचार आशिल्ले ते पावोवपाचो हांगा प्रयत्न केल्लो आसा. आनी एकदां नेटान ताळयो जावनी सगळ्या वाटेनी आवाज येवनी. खूप सुंदर परफॉर्म केला. बाबेश बोरकरांक विनंती करता की त्यांनी हाचे बद्दल डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टान फॉर रोड सेफ्टी हाचो अत्यंत एक बरो उपक्रम केल्लो आसा. म्हाका तुगेलें म्हणल्यार आपण भुरगीं बेजारले आसतलीं कित्याक तांकां हळशीक आसा प्रायजाची आनी बेगीन हांगच्यान वचपाची. पूण हांव 2च मिनटां घेता. बाय शिवानीन लास्ट जें उलयलें पळय, आमी कितें एक्सिडेंट जाता तेन्ना पुलिसांक आनी RTOक बोट दाखयतात, खरी खबर.
आमी पुलीस आनी RTO म्हणल्यार आमची दुस्मान समजता, कित्याक ते आमकां फायन दिता, दंड दिता. पूण सांगपा म्हणल्यार ते आमकां दंड दिना, ते आमकां शिस्त दाखयतात. जशें ल्हान आसतना आमी मस्ती करता, मातशें कितें कितें आवय बापूय आमकां तापयतात, आमचेर एक मारतात, ते आमकां शिस्त शिकोवपाचो प्रयत्न करतात. तशेंच पुलीस RTO हे आमकां शिस्त शिकोवपाचो प्रयत्न करतात. जेन्ना एक पुलीस आनी RTO युनिफॉर्म घालता तेन्ना तो जात पात सगळें विसरून एक आपणाली ड्युटी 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 पळयता. खंयच्याय डिपार्टमेंटान समज RTO किंवा पुलीस एक 100 लोक आसले, सगळे लोक सारके उरना, तितून 2 लोक वांकडे असतात आनी त्या 2 लोकांक लागून अख्खें डिपार्टमेंट बदनाम जाता. सगळे लोक तांकां त्याच नजरेन पळयता, बाकीचे 98 लोकांक. पुलिसे कडेन RTO कडेन पळोवपाचो दृश्टिकोन बदलुया, तांकां आमचे मित्र समजुया आनी RTO डिपार्टमेंटा कडेन मागता की अशे प्रोग्राम सगळ्या कानो कोपऱ्यांत जावचे, त्या दृश्टीन जागृती जातली. सगळ्यांक देव बरें करूं. ट्रॅफिकाचे रूल सगळ्यांनी पाळुया. भवेश बोरकरान आतां सांगलां आनी बाकीचे जे पळय हे आसले वक्ते उलोवपी भुरगीं आमची इतली सुंदर उलयली ती, बरेच त्रास पडले, कोणाक फर्स्ट कोणाक सेकेंड कोणाक थर्ड. हो खरो कार्यक्रम ना सगळ्या भुरग्यां उजीर म्हणजे उपस्थित आसपाक जाय. हे भुरगेच कांय जाण 14-15 ह्या एजीचे चडशे घरा कडेन ते पेरंट्सां फाटीं करतात अक्षरशः, आनी नाइलाज म्हणून मागीर पेरंट्सांक तांकां गाडयो दिवच्यो पडटा किंवा ते घेवन वयतात. सो हे खरें म्हळ्यार जागृती बऱ्यापैकी जाल्ली. ते हांगा पेरंट्सूय आसूं जातले आनी भुरग्यांनी तर ती भाशा खंयची आसूं, ज्या भुरग्यांनी इंग्लीश उलयल्या स्पेशली तेंच्या एक्शनी वयल्यानच बरेचशे स्पश्ट जाताले. आनी शेवटाक जे कांय आमचे मराठीन जे वक्ते आसले ताणें जर इतले बरें सुंदर उलयले तर सगळ्यात सुंदर उलयले. सो हांव आयोजकांक धन्यवाद दिता. ऑल ऑफ सडन ताणें म्हाका जज म्हणून आपयलो, त्या खातीर देव बरो करूं म्हणटा. बाकीच्यांचोय देव बरो करूं म्हणटा आनी अशे कार्यक्रम बाकी कडेनूय करात. सो म्हणजे पेरंट्सां खातीर स्पेशल जावपा जाय, भुरग्यां खातीर ते जालेच. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. म्हजी उतरां सोंपयता. तर आमी आतां बक्षीस वितरणा कडेन वळुया. आमी जे तुमकां सांगलां की ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन अनेक स्कुलांनी, बलराम स्कूल, मागीर श्रद्धानंद स्कूल, मल्लिकार्जून स्कूल, ह्या सगळ्या स्कुलांनी, तशेंच मल्लिकार्जून हायर स्कुलान आमी ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन घेतलेलें. रोड सेफ्टी हो विशय आशिल्लो आनी ताचेर जवळ जवळ 30 भुरग्यांनी पार्टिसिपेट जाल्ले. प्रत्येक स्कुलान 25-30 भुरगीं पार्टिसिपेट जाल्ली आनी हातूंत मल्लिकार्जून हायस्कुलान जी पार्टिसिपेट जाल्ली तातूंत 4 बक्षिसां काडलेलीं आसा. चवथें बक्षीस जें आसा, तिसरें बक्षीस जें आसा तें वांटून गेल्लें आसा. एक आसा तें साईश पागी. हांव साईश पागीक विनंती करता की ताणें बक्षीस घेवचें. हांव आमचे भवेश बोरकर हांकां विनंती करता की ताणें बक्षीस भेटोवचें. हांगा प्रत्येक जाण आपलो पोस्टर जो आसा तो डिस्प्ले करतले आनी रोखडेंच बक्षीस वितरण बक्षीस घेवन वतले. भवेश त्यानंतर शिवम रॉक म्हाका विनंती करता की ताणें बक्षीस घेवन वचचें. हांव परत नारायण देसाय हांकां विनंती करता की ताणें तें बक्षीस घेवचें. पोस्टर राखीव. सुंदर असे पोस्टर्स आसा. खूब नेटान ताळयो जावनी, कित्याक आमकां सुद्दां पळयत जाल्यार अशें दिसता की बरोबर आमी सुद्दां कितें तरी फॉलो खंय तरी चुकता, फॉलो करना, खंय तरी ते वेवस्थीत आमी फॉलो करपाक शिकतले. आनी हांव प्रत्येक जाणांक म्हणटा की प्रत्येकान की आपूण सर आसा अशें प्रत्येकाक दिसपाक जाय आपूण हांव सारकी चलयतलो. तर फुडले नंबर 2 दुसरें प्रायज जें मेळ्ळा तें राघव सावंत हाका हांव विनंती करता मोहन देसाई हांकां, नारायण देसाई हांकां विनंती करता की ताणें दुसरें बक्षीस घेवचें. देव बरें करूं. पयलें प्रायज जें मेळ्ळा तें तनिशा गांवकर. हांव भवेश डायरेक्टर भवेश बोरकर हांकां विनंती करता की ताणें आनी रोड सेफ्टी टॉक जे आमी हांगा बऱ्या तरेन सगळ्यांनी परफॉर्म केल्लें. कोणी एक्टींग केली, कोणी चलत वेवस्थीत पोस्टर दाखोवन एक्सप्लेन केलें. खरेंच सुंदर.
हे सगळे प्रेझेंटेशन जसे आमचे नेम सांगला सरान की प्रत्येक स्कुलान सगळे पेरंट्साच्या मदीं भुरग्यांच्या मदीं जावं जाय आनी आमकांय बी तशेंच दिसता की सगळ्यां कडेन ही मेसेज पावपाक जाय आनी ती पावतली जाल्यार स्कुलांनी बी हातून इनिशिएटीव थोडे घेवपाक जाय आनी आमकां सांगपाक जाय की अशे अशे आमचे स्टुडंट्स येतले पेरंट्स येतले ते दिसा तुमी अशा प्रकारचे कॉम्पिटिशन्स घेयात जाल्यार आमी ते करूं शकता. तर हाजे फुडें जे रोड सेफ्टी टॉक जे जाले तातूंत तिसरे प्रायज गेला रश्मी मुरली म्हाळशी. नेटान ताळयो जावनी नेटान. हांव असिस्टंट डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट हांकां विनंती करता डिक्सन सर की ताणें बक्षीस भेटोवचें. ताज्या नंतर दुसरें बक्षीस जे गेला ते शिवानी रामदास सुधीर. शिवानी रामदास सुधीर. हांव देसाई हांकां विनंती करता की ताणें बक्षीस भेटोवचें. शिवानी रामदास सुधीर मातशें नांवान थोडोसो प्रयत्न व्हड जाला. श्रावणी रामदास सुधीर. पहिले जे प्राइज गेला ते कीर्ती नायक हाका. नेटान ताळयो जावनी. कीर्ती नायक. हांव प्रॉफेसर बोरकर हांकां विनंती करता की तेणें बक्षीस भेटोवचें. पुष्प पुष्प उबे आशिल्ले खंयची लँग्वेज आशिल्ली कोण तुमकां त्रास जाला आसतलो पूण कितें आसा मेसेज दिवप इज इम्पॉर्टंट. मेसेज पास जावपाक जाय आनी म्हणून आमी ते बरे व्हेरी शॉर्ट पिरियड आशिल्लो आनी ते शॉर्ट पिरियडान तुम्ही खरेंच सुंदर असे परफॉर्म केले. तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन. आयच्या ह्या फंक्शनाचे शेवटचे आभार प्रदर्शन करपा खातीर ही जबाबदारी म्हाजे कडेन सोंपयल्या. तेन्ना डायरेक्टरेट ऑफ ट्रान्सपोर्ट गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हांच्या वतीन आमी आयोजीत केल्ले 12व्या स्टेट रोड सेफ्टी विकाक हांगा प्रामुख्यान हाजीर आशिल्ले श्री बाबेश बोरकर प्रेसिडेंट ऑफ काणकोणा प्रेस असोसिएशन आनी प्रुडंट मिडियाक काम करपी हांचे आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं मागता. तांचे आभार व्यक्त करता. ते मुद्दम हांगा हाजीर रावले आमच्या उतराक मान दिवन हाजीर रावले. तशेंच नारायण देसाय होय रिपोर्टर आसा. तेणी जजाची जी भुमिका घेतिल्ली आसा ती तेणें उत्तम पार पडिल्ली आसा. ताकाय आमी डिपार्टमेंटा वतीच्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे रिपोर्टर धीरज हांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा की तांणी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन हांगा टायम काडून हांगा ते हाजीर रावले. तशेंच पुलीस डिपार्टमेंटाचे हांगा हाजीर आशिल्ले PSI गोपीनाथ सालस्कर हांकांय आमी डिपार्टमेंटा वतीन देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तुमी जे ह्या रोड सेफ्टी विकाक मुद्दम करून सांगिल्ल्या प्रमाणे जे कॉम्पिटिशनाक भाग घेतलो जी 5 स्कुलां जी आमी दिल्ली ती बलराम हायर सेकंडरी स्कूल, गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी, मल्लिकार्जुन हायर सेकंडरी आनी आंगले हायर सेकंडरी आनी तशेंच सेंट टेरेसा हायर सेकंडरी ह्या 5 हायर सेकंडरीन हांगा भाग घेतिल्लो हे स्टेट रोड सेफ्टी विकाक जे टॉक दिवपा खातीर जे आमी कायद्याचे आनी वाहतुकाचे जे नियम पाळपा खातीर जे तुमी जी म्हायती दिल्ली आहा ती उत्कृश्ट आहा आनीक जी हांव समजता लोकांक सगळ्यांक ही उपकाराक पडटली आनी तेजे ते तुमी सगळे नियम पाळटले. त्याच भशेन काळजी घेवन वाहतूक आनीक जे आपली वाहनां आसा ती चलयतली आनीक रोड एक्सिडेंट जे जाता पळय ते सामके कमी करतले आनी आमच्या देशाक युथाक सांबाळपाक हातभार लायतले. तशेंच हांव हांगा जमिल्ले सगळे स्टुडंट्स टिचर्स आनी आमचे जे लोक आहा पळय आमचे KTCचे जावं आनी बस ऑपरेटरचे तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. त्याच भशेन आमकां ह्या फंक्शनाक सक्सेस करपाक मायक प्रोवायड केलो ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी KTC बस स्टँड KTC स्टाफ हांकांय देव बरें करूं म्हणटा. सर सगळ्यांक देव बरें करूं आनीक हो कार्यक्रम सोंपलो असो जाहीर करता. थँक्यू वन एंड ऑल.